Welcome back to Inco News. Saligaon MLA Kedar Naik laid the foundation stone for the construction of a shade structure and installation of pavers at Kalavati Temple, Sangolda. The project seeks to improve amenities for devotees and create a cleaner, more organized space for religious and community events. आयज आमचे काम ZP फंडांतल्यान सर संदीपान घेतला ते आयज आमी इनॉग्रेशन केला. सो बेगीनच्या बेगीन ते कामूय कंप्लीट जातले आनी आतां ZP इलेक्शन्स येता सो कामां बेगीन बेगीन आतां आमची जातली आनी हेन्सफोर्थ आतां इलेक्शनाक आमचे आमदार कोणाक बसयता पळय तांकां आमी सपोर्ट करुया. आमचे आई कलावती आईचे मंदिर खूप 2-3 वर्सांनी प्रयत्न करता खूप आमच्या आमदारांनी खूप प्रयत्न केले आणि शेवटी परत ZP फंडांतल्यान हे आमचे सँक्शन जाल्ले आसा. शेड घालपाची किंवा टायल्स पेवर्स जे कितें आसा आनी सायडीक हांगा एक ऑफिस बांदपाचें आसा. सगळीं कामां सँक्शन जाल्लीं आसात आनी आमच्या आमदाराच्या पुढाकारान आनी संदीप बाबच्या सौजन्यान ही कामां आमी फुडें व्हरतात आनी तेंच्यांनी व्हेल्लीं आसा. संदीप म्हाका पयलीं म्हणटालो भाऊ तुमचें काम जातलें कित्याक सांग हांव ताका केन्नाच रिमायंड करनासलो. ती कामां इतलीं आसात इतली गळ्यान ते कामां आसात त्या शिवाय आमदाराचो पाठबळ आसा म्हणून खूब कामां जातात आनी ही काम तेंच्यांनी घेतलेलें आसा प्रायोरिटीचेर. कारण आमकां गरज आसा आमचे सप्ता बी आसा तेन्ना आतां आमचो सप्ता फेब्रुवारीन आसा आनी ताका लागून आमकां भायर बसोंक जागा ही भितरली जागा पावना ताका लागून ही खटपट फक्त. आनी हें काम तेंच्यांनी संदीप बाबान आमच्या केदार बाबान सँक्शन करून घेतलेली आसा आनी ही सगळीं आमची कामां जाता. सांगोड्यान खूब कामां केल्लीं आसा आमच्या केदार बाबान. सर्व समावेशक असो हो आमचो आमदार आसा, आमचो ZP आसा आनी ती बरी कामां करीत आसात. तेंच्यांनी पुढाकार घेतलो आनी ZP आमचो संदीप आमचो आमदार यांचो सगळ्यात भाऊ आमचो समीर आनी तशेंच बाकी सगळ्यांचो रिक्वेस्ट आसलो की हांगासर एक शेड जावची, हांगासर थोडे पेवर जावं टायल्स घालचे असो त्यांचा रिक्वेस्ट आसलो. आनी भाऊक हांव सदांच म्हणटालो भाऊ ती फायल खंय पावल्या मातशी म्हाजे कडेन दिवची म्हणून. हांव ते बेगीनच्या बेगीन करून घेता म्हणून सांगतालो पूण भाऊन कोणाक तरी दिल्ली ती मागीर मिसप्लेस जाली. पूण परतून त्यांचो रिक्वेस्ट येयलो आनी तो रिक्वेस्ट घेवन आमदारा कडेन आमी डिस्कस करून आमदाराच्या सपोर्टान आनी सगळ्यांच्या सपोर्टान ह्या आयज कामाचो शुभारंभ जाता. आमच्या मदीं आमचो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तुळशीदास गवंडी, हेका हें काम गावल्लें आसा. हें 12 लाखाचें काम आसा. हांगासर सगळे टायल्स जातले, पेवर पार्किंग टायल्स आनी एका शेड आसतली. अशें 12 लाखाचें काम आसा. अशीं खुबशीं कामां म्हाका ह्या 2.5 वर्सांक करूंक मेळ्ळी आनी सगळीं आमच्या आमदाराच्या सपोर्टान तशेंच तुमचे सगळे ग्रामस्थ तेंच्या सपोर्टान म्हाका 2.5 वर्सां गावली आनी 2.5 वर्सांक म्हाका भरपूर अशीं कामां करपाचो संदी गावली. कारण आमचे जे ऑफिसर आसा अजय गावडे आसा, मागीर देवेंद्र हल्लेकर आसा, आमचे अध्यक्ष आसा पयलो सिद्धेश नायक जालो, शंकर चोडणकर जालो, तेजे उपरांत धाकू मडकयकर जालो. हेंच्या सगळ्यांच्या सपोर्टान बरो तेंचो साथ घेवन हांव सगळीं कामां म्हाका भरपूर करपाक ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन म्हाका चान्स पडलो आनी भरपूर कामां अशीं म्हाका 2.5 वर्सांक करपाक मेळ्ळी. तुमी जर म्हाजे जे कामाचो जर नियाळ घेत जाल्यार म्हाका दिसता जी कोणें 5 वर्सां 7 वर्सां करूं ना ती म्हाका 2.5 वर्सांक करपाची संदी मेळ्ळी. आनी सगळीं तुमच्या आशिर्वादान जे लोक जे सगळ्यांनी सपोर्ट दिलो तेंच्या सपोर्टान आमच्या आमदारान म्हाजेर विश्वास दवरून म्हाका ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन चान्स दिलो कामां करपाक. आमदाराचें हांव चडांत चड देव बरें कर म्हणटा. तेणें संदी दिली आनी त्या संदीचो हांवें फायदो घेवन ही कामां करपाचो प्रयत्न केलो. असो तुमचो सदांच सपोर्ट सदांच साथ ह्या लोकांचो गावचो. म्हाका तसो आमचो आमदार आसा तो फुडें कॅन्डिडेट जे जिल्हा पंचायतीक आमचो लेडीज जाल्लो आसा, आमचो आमदार जो कॅन्डिडेट दितलो तुमचो साथ तसोच आसचो आनी जी फुडलीं कामां उरल्या पळय तिवूय सगळीं कामां करून घेवपाक जाय. आमचें खूब स्वप्न आसा ही कॉन्स्टिट्युएन्सी जी कामां जो डेव्हलपमेंट आसा, कसलोय डेव्हलपमेंट आसूं, ह्युमन डेव्हलपमेंट आसूं जावं तो दुसरो कसलो डेव्हलपमेंट हें करपाची आमकां खूब इच्छा आसा. ती इच्छा जर करतलो तुमचो सगळ्यांचो साथ जाय. आमदार तो सदांच जे बारीक लोकांचे जे काम आसा ते काम करपाचे प्रयत्न करता. कसले ते रस्ते आसूं, उदीक आसूं, लायट आसूं, सगळीं कामां करपाचो प्रयत्न तो सदांच करीत आसता आनी तो करता. असो तुमचो साथ फुडें आमकां असो मेळचो. अशीच फुडलीं उरलेलीं कामां सगळीं आमी करया अशें म्हणटा आनी मागीर 2 उतरां